मोगाचे न्हू तुमकां सर्वांकी बरो दीस आनी बरी सकाळ मागता। येवच्या आयतारा म्हणजे ऑक्टोबराच्या 19 तारखेर पवित्र सभा मिसांव आयतार संभ्रमता। संवसारार जेजून हाडलेली बरी खबर प्रगट करचें, सुवार्ता प्रगट करचें काम आमी सर्वांनी करूंक आसा, कित्याक आमकां पवित्र स्नान मेळना। पण आमकां हर एकल्या की दुसऱ्या गांवाक वचून सुवार्ता प्रगट करूंक जेजूची वळख दिवंक साध्य ना। अशें आसतना सुवार्ता प्रगट करतल्यांक, जेजूची बरी खबर प्रगट करतल्यांक आमी आदार दिवंक आसा। आनी त्या लागून आमी इल्लोसो दुडू वट्टू करून त्या मिसांव कामाक आमी धाडून दिवंक आसा। फाटल्या वर्सांनी पाणीर फिरगस घरां जावन आमी मस्त दान वट्टू करून दिल्लें आसा। पूण हांव न्हूच्या वर्सा आनी इल्लें चड दान वट्टू करच्या खातीर आमी थोडीं विधानां घेतल्यांत। येवच्या आयतारा मिसां उपरांत एलाम आसतलें आनी नस्तो आनी हेर फळाराची कावंटर्स वा स्टॉल्स आसतलीं। तुमी कुपानां घेवन तातूंत भाग घेवन हे आमचे मिसांवाचें इल्लोसो दुडू ऐवज वट्टू करचें कार्य आमचे प्रयत्न यशस्वी करीचे म्हणून हांव आशेतां। तुमचो भरपूर सहकार आशेतां। येवच्या आयतारा येता आसतना कुपन हाडून येया आनी हांगासर येवच्या आयतार कोणीय दुसरे कडेन नश्टो करनासतना हांगासर असो नश्टो करन कितेंय वस्तू वरवीं आयली ती मोलाक घेवन सहकार दिजे म्हणून हांव विनंती करतां। देव बरें करूं। मिसांवांत आमी सर्वां वांटेली जावया, जेजूची बरी खबर प्रगट करया।